page number 8, A17. Ceani puta ceani puet rot mea ce na vin. Amen. Am ce sumia Jesu Christa ce curpa, deva ce mog, ani puet rot mea ce ecor, tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Tum ca sogleang, ia misan vantu ghiunceac, mai mogatso iocardita. Aiz ami, Bagion tankwar Maria, Rosari chi saibin, iche fest somromta. Channa mi saibin mai kode makta, ten na tiam ka kednats, tsukoina, pul sodans modut kota. Kosle sunkostani. Ye tior skorpache kenna start dale. Ami aiz poletele încoși bășin saibină mai, aplea apostolam borobor, Jezucea apostolam borobor, veți sattali, Jezu mele opran. Ani magir zvam borobotii astali. Toti sogleang, Jezucea jivitace sogle gut, ti tanga ugrape corun sangtali. Magir ek porompora stardali, derse आमचे बापा म्हणूंक लागले कित्याक लागून स्तोत्रां देडशे हात न्हय तर आमच्या बापा म्हणपाची आनी हे भाशेन वेळ सारतालीन मागण्यांत मागीर तें बदल्लें आनी सायबीण मायचें मागणें म्हणूंक लागलें म्हणजे नोमान मोरये भाग्यवंत मोरये एक देडशे पाटी उपरांत सांत दुमींग आसलेलो पळय ताका एक दर्शनान सायबीण मांय दिश्टी पडली आनी ताका तिणें सांगलें तूं मागणें करूंक लाग त्योस करूंक लाग आनी ताणें ते भशेन स्टार्ट केलो त्योस आनी केल्या उपरांत ताका खरेपणी खूब मदत जाताली खूब वायट इगोज मातयेचेर आयलेलें आनी लोकांकूय खूब त्रास जाताले पूण हे भशेन मागणें केले उपरांत ते सगळें निवारून वेतालें आनी ताका खूब अशी कृपा मेळटाली आनी तो मागणें करून सगळ्या जाणांक बरेपण फावो जाताले ताचो एक वांगडी न्हय पूण तांचे संस्थेंतलो ताचे उपरांत जो उपजलो 15व्या शेंकड्यांत ताचें नांव जाल्लें आलन देलारोश हाका खरेपणी सायबीण मांय दिश्टी पडली आनी ताका तिणें सांगलें तूं हो सगळ्या जाणांक बरगोट कर म्हणून तेर्स करपाचें आनी हे भाशेन तेवर्साचो म्हण हितून भाग पाप सायबान पुरान घेतलो आनी तो म्हणूंक लागलो ओतुम्राच्या म्हयन्यांत 16व्या शेंकड्यांत ताणें अशें सांगलें तेवर्स करूंक जाय म्हणून ओतुम्राच्या म्हयन्यांत आमी सगळे जाणां तेवर्स कोत्तात तो थंयसर उगम जालोलो आसा ताचो पूण हें फेस्त केन्ना उत्पन्न जालें केन्ना स्टार्ट जालें 7वेर ओतुब्राचे 1571 वर्सा एक झूज जालें मुसलमानां आनी कॅथलिकां बरोबर हुंय लेपांतो म्हणटा पळय थंयसर दोर्यांत आनी दोर्यांत तें झूज जाताना सायबीण मांयक लागून ताका विजय मेळ्ळो सगळो लोक युरोपाक तेर्स करीत रावतालो आनी हे भशेन ताका विजय मेळ्ळो म्हणून पाप सायब ताचें नांव जावन आसा पियुस 5वो ताणेन हें स्थापन केलें फेस्त आ लेडी ऑफ विक्ट्री विजयाची सायबीण म्हूण अशें ताणें स्थापन केलें पूण मागीर 2 वर्सांनी तें मातशें बदल्लें आनी रोजायेची सायबीण म्हणून तें फेस्त स्थापन जालें पूण 1716 ह्या वर्सा
आख्या संवसाराक हें फेस्त म्हणना हितूं परगट जालें. तर आयज आमी हें फेस्त संभ्रमताना आमी त्योर्स सगळीं जाणां कोत्ता न्हय, एकदम म्हत्वाचो त्योर्स म्हणजे तातूंत आमकां सगळ्या जाणांक सुटका, सोडवण, बरेपण सगळें मेळटा. कित्याक सायबीण मांय आमचे पासत मागता. सायबीण मांय कोण जाण आसा? आमी सगळीं जाणां ती जेजूची मांय म्हणून. ती जेजूची मांय खरी, पूण आतां जेजू आमचे सगळे मदें आसा न्हय. बावतिस्मा ओरवीं आमी सगळीं ताका एकोटोन जियेता म्हणटो ती सर्गींची आवय आमची आवय जाल्ली आसा. कित्याक ती जेजूची आवय आनी ती आमची सगळ्यांची आवय जाता. तर आमकां ती राखता आनी सांबाळटा. तर आमी सदांच तेर्स करीत रावया आनी आमी पळयतल्या आमचो कुटूंब सदांच एकोटान जियेतलो. कोणाक कितें जालें जाल्यार रोखडीच तांकां ती बरी कोत्तली आनी तिचे कडेन मागलें म्हणटत जें आमकां जाय पळय तें सगळें फावो कोत्तली. आनी कितले जाणांचो असो अणभव आसा? तर आमी तिका आर्गां दितना आमी जेन्ना त्योस करूंक भाजयल्या आनी तेरसाक आमी किंकोत केलेलो आसा, कित्याक म्हणूंक जाय अशें म्हणलां जाल्यार आयज आमी निर्णय घेवया आनी निश्चय करया हे मेरेन सावन अदीक आनी अदीक तेरसांत आमी भाग घेवच्याक. आतां आमच्या पातकांचें दूख करया आनी देवाचें भोगसणें आमी मागया. हांव पातकी आनी तुमकां म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य मसलान सांगपार मारी सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावो. आमेन. Oh,
सर्वेस्वरा तुझ्या दूतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जिवणपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता. सासनाच्या सासना देवाचें उतर आतां आमी चिद्दून आयकुया. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार थावन शीश जेरुजाल्याक परतले. एका सोनवारचे वाटे इतलो हो दोंगोर जेरुजाल्याक लागीं उत्ता. शारांत भितर सरतूच ते रावतले त्या उचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकॉब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तलोम्यो, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकॉब आनी हुर्बेवून शिमाव आनी जाकॉबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारिये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच येराय ओस्तोरिया सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगडटा. म्हणुया म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगडटा. ताणें लानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केली अजापा. पवीत अर्चीत सदां अर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्वराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. आपली भक्ती कोत्तल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजान मनान गोर दातोल्यांक दावंडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. पदवेदारांक सोद्रा वयले शेवटिता. लानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेल्लोल्यांक दादोस कोत्ता त्या देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून पोत्तिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. उगडास धरून आपल्या दयाळ मोगाचो इज्रायलाक आपल्या चारकाक बाळगिता. आब्रामाक आनी ताच्या दू पुतांक दिल्लें उतर विश्वासी देव सांबाळटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा. उद्गार. नमान मरिये कुटपेन बोललेले सर्वेस्पोर देव तुजे सोवे सदैव गे तूं ओस्तोरिया मदे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियेल दूताक एके आंकवारी सोरशीं धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या झुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नमान कुरपेन बोललेलें सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. हीं ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली
आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू ये नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केदनाच सोंपचें ना. मारियन दिवदत्तक म्हणलें म्हाका दादल्या लेगीत कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय तुजे सोयरे एलिझबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्म सांबाळला आनी वांस्टी म्हणटाली ती आतां सवे म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना तसलेंच कांयच ना. तेदना मारियेन म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर जावं म्हजे सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कडसल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभर्तमोन्ये वाकानी तुका क्रिस्ता. देवा कडेन कितें जायना म्हणून ना म्हणून आमी आयकलां तर आमी पळयता कशे भाशेन ही आंकवार गर्भेस जाता. देवा कडेन कितें जायना म्हणून ना तर ती हे भाशेन सगळ्या अस्तुऱ्यां भितर वेगळी ती कुरपेन बोललेली कुरपेन ती बरोवन देवाच्यान कितें करूंक जायना म्हणून ना तिणें देवाच्या पुताक जल्म दिलो. आनी हो भुरगो तिच्या कुसव्यांत वाडलो खरो पूण भायरूय आसतना ती ताका इतली एकवटन आसलेली कित्याक ती सदांच देवाक एकवटन जियेताली. एक अस्तरेक आपल्या भुरग्याचो इतलो हुस्को आसता इतलें लागशिल्लेपण आसता कितें तो ताका जालें तिका रोखडेंच कळटा. भितरल्या भितर तिच्या मनान सगळीं तीं चित्रां येतात देवच तिका कळयता. आनी सायबीण मायेंक कितली आसूंक जाय ही कृपा तर जेजूक कितें जातालें तितली ती ताका इतली एकवटन भितरल्यानूच न्हय पूण भायल्यानूय आसली पूण आत्म्यान ती ताका एकवटन जियेताली. ताका लागून सगळें जे जिवितान जेजूच्या घडलां तितलें ती आसली ओ नासली तिका तें सगळें समजवलेलें आसा म्हणून आमकां खात्री जालेली आसा. कित्याक मेल्या उपरांत तो पुनर्जिवन जाता आनी सायबीण मांय तांचे बरोबर आसतना ती तांकां सगळें कळीत कोत्ता आनी आयज पर्यंत ती आमकां कळीत कोत्ता. कित्याक ती स्वर्गार गेलेली आसा आनी आपल्या पुता सारकी ती स्वर्गांतां आमचे पासत मागता विनंती कोत्ता. ताका लागून जेन्ना आमी एक नमन मेरी म्हणटा तेन्ना एक रोज तांबडे रोज आमी सायबीण मायेच्या मुकुटान घालता म्हणून हाचो जावन आसा तो अर्थ रोजायचो रोजार्य म्हणजे तेंच. तर आमी जितले पाटी नमन मेरी म्हणटा आदी म्हणणा हितूं आमी 150 म्हणटाले हांव आतां जॉन पॉल सांत जॉन पॉल ताणें ह्या 9 वर्सान म्हणजे 202 वर्सान 16 ऑक्टोबराचे ताणें हो तिसरो म्हणणा हितूं उजवाडाचो मिस्तेर स्टार्ट केलो आनी मागीर म्हणणा हितूं चवथो मिस्तेर म्हणणा हितूं आचो अर्काचो हे भाशेन ताणें आनीक 5 आमकां दिलेले आसात. तर 200 फावटी आमी आतां नोमान मेरी म्हणटा म्हणटच पळयात कितलीं फुलां तिच्या मुकुटांत आमी घालता. आमचे बापा म्हणटा तेन्ना एक आमकां सांत सांगता तेन्ना आमी 2 फुलां तांच्या मुकुटांत घालता सायबीण मायेच्या आनी जेजूच्या आनी नोमान मेरी म्हणटा तांबडी. बरें जावं आमी हे भाशेन मागणें केली की ना ती मागीर आमकां कितें कोत्ता पयले सुवातेर आमकां राखता सांबाळटा आनी जेजूचें जिवीत जें आमचें सोवें आसा तें अदीक आमचें सोवें वाडोवंक ती आमकां मदत कोत्ता. म्हणटच कसली मदत जाय आमकां आमी म्हणणा हितूं
पातकी मनशां देवाचीं भुरगीं खरीं पूण आमी रोखडींच पातकान पडटा पूण ती आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी आमी तर तिका तिचे बरोबर नमान मोरी म्हणीत ती आमकां तिची कृपा दिता आनी वायट सगळ्यां येता पळय तें पयस करता आमचेरूच न्हय पूण जांचे पासत आमी मागता तांकांय ती कृपा दिता. तरे भाशेन प्रत्येक मिस्तेर जेन्ना आमी घेता हें दुमिंगान स्टार्ट केल्लें 15 मिस्तेर आतां म्हणणें तूं 20 मिस्तेरांचेर आमी नियाळ कोत्ता त्या त्या दिसांनी पूण थोडीं जाणां म्हणणें तूं पूर्ण रुजाय कोत्तात एक पाटी दोन पाटी तीन पाटी खूब जाणां आनीक पाटी कोत्तात कित्याक तीं सगळ्यां पासत मागतात आनी हाचो फळ सगळ्या संवसाराक सगळ्या मनशांक सगळ्या जाणां पासत आमी मागता ताका तो मेळटा. आमी पळयता कशे भाशेन तिचें जिवीत सारकी एक देवाचेर बावाड धरून विस्वास धरून जियेताली तर ती आमकांय तेच भाशेन जेजूच्या जिवितान जो आमचे सोवे रावता ताका एकवटोन जियोंक ती आमकां कृपेन कृपा मागता आनी आमकां ती दिता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो केन्नाच आमी भियोवच्यो न्हय सदांच आमी वो त्योर्स एक सारकें पूर्ण मागणें सगळें आमचे पाप सायब दीम येर सदांच तेर्स कोत्ताले आनी ताका लागून आमची इगोर्स मात फुडें गेलेली आसा तांचें जिवीत एक पवित्र जिवीत जालेलें आसा आनी जीं कोण त्योर्स कोत्तात तांचें जिवीत खरेपणी एक नितळ निर्मळ जिवीत जावंक लागता. भयणीनो आनी भावनो आमी देवा कारगां दिवया कित्याक जेजून आमकां ताची मांय आमची मांय करून दिलेली आसा. तर आमी सगळीं जाणां आमच्या आत अशे जोडया दोळे बंद करया प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजूक एकवटोन रावता तर ह्या फुडें जेजूकूच सुस्कारांतल्यान भायर न्हय पूण नमान मोरये म्हणून आमच्यान हे परी जेजूक आमी एकवटोन रावन सायबीण मांय आमचे पासत मागतली आनी आमकां सगळ्या विघ्नांतली वायटांतली अशक्तपणांतली आमकां सोडयतली. तर आमी आतां तिका एकवटोन एक नमान मोरये बरोबर म्हणया नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू आतां आमी सगळ्या संवसारा पासत मागया कोरोना व्हायरस जालेले आसा आनी हाका लागून आमचेर खूब वायट आयलेले आसा पूण आमकां खूब बरेपणूय देवान उपजयल्लेले आसा ताचें बरेपण उदीक वाडच्याक आमचें संबंद उदीक आनी उदीक एक भाव भयणीचें जावच्याक पापसायबान आमकां एक नवो एनसिक्लिकल दिल्लो आसा त्या प्रमाणे आमचें जिवीत सारूंक आतां आमी संवसारा पासत मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा तुजे आख्य रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबादतां ती कोनवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागोवंक आमी तुजे सरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पेज नंबर 31C8 Bye.
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प देतात देवा बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. बापा आंकवार मरेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटयता आनी तिच्या आदारान तुझ्या एकल्याच पुताच्या जिवितान आमी एकोटोंक आमचें जिवीत बदलोन जेजूच्या जिविता सारखें तुका मानता तसलें जाव म्हूण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जाऊ बारुया. आमी ती सर्वेस्पर आतायू बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर्प देदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व काल्यान सोर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारियेक आमी नोमान कोत्ताणा एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगोडटांव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक परोकास तिणेन संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायतांव. खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कोरोराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशे पासत तें वारोवतलें हें म्हजे उगडा साक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्वी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेश्वरा
अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसा धरून मेल्लेल्या ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आणि तुजी इश्टगती मेल्लेल्या सोमेस्तां तुजे पोळजोळीत मुकामोळ पावूंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता. अनकार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दोन दुता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांक आमकां वांटो दी. त्यांच्या संगाता तुझी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी. त्याच जेजू वरवी, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सायबीण मायक एकवटोन ती आमचे बरोबर सदांच आसा, तर आमी तिचे सारखी कुरपेन बरोवन पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया. सगळ्यांक आमी आमच्या काळजांत दवरया आनी जेजूक एकवटोन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता, तुजी संसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिरायस्त आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाचें उतरेकतां. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जे तुजी शांती सुद्दां काल तुमचे सोवे आसूं. जेजूकाक एकवटोन घरा आशिल्ल्यांक आमी शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाचुरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक आमी ताका हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या काळजांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज नंबर 51D8. Thank you.
जेजूके कठन आमी ये मागणे ताका म्हणया के दुनिया मुझी सत्या मुझी खुशी मुझे ज्ञान मुझे काळी सगळें म्हजें दितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जीवन संतोशभरीत काळ जावं आमी परगट्टांव ह्या आमचे सोडवणेचे गूट आंगा भक्तीन समरंभून आनी ते आंकवार मारेचे गुलाब माळेंत भक्तीन न्याळून ह्या संवसारांत जेजूक ताच्या संतोशांनी आनी कश्टांनी आमी एकवटोन आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं म्हज्या भयणीन आनी भावनो ह्या रोजारिया सावळीचे फेस्ताचीं परबीं तुमकां सगळ्यांक हांव जाणो की सगळीं जाणां तुमी मागण्यांत आसात म्हणून रोजार सदांच करतात म्हणून सदांच करीत रावात आनी पळयात आमकां इतली शक्ती मेळटली इतली आमचे भोंवतणी एक कसो उजवाड आसतलो आनी कोणूच आमकां म्हणून हितून एटॅक करूंक तांकां शकचें ना ही भाशेन मागण्यांत रावात रावलेलीं आसात म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक देवान तुमकां बरेंच करचें आनी हो आशिर्वाद घेवया आनी देवाचें बरेंपण आमी सगळ्या जाणांक सायबिणीमायेच्या मागण्यांतल्यान तांकांय बरेंपण फावो जालें म्हणून मागया सर्वेस्वर तुमचें सव्या आसूं तुमचें सव्या आसूं आनी सोरपुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत बरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटा हांव आमेन पेज नंबर 222 T 43